Vakratunda Sports and Cultural Club inaugurated Ganpati Aarti on YouTube. The Aarti was inaugurated by PWD Minister Deepak Pavaskar at Girish Bhavan Sawadde. Due to COVID-19 pandemic, since priests may not be able to perform the Aarti at houses of people, they can play the Aarti from YouTube when performing Ganesh Puja. Also present was Sawadde Sarpanch Sandeep Pavaskar, College Sarpanch Mani Lambor, Vakratunda Club President Sanket Arsekar and member of Vakratunda Sports Cultural Club. Vakratunda Sports and Cultural Club Ajab Digital Madhyamatlan Artyu Online Anga Uptavandale and Yo Online Akhya Deshburne Akhya Vishwar Yo Artyu Digital Artyu Lokakade Pathu Vakratunda Yuva Brigadi Yo आरती पन्न्यो पण नव आवाज वॉइस जो आसा हो नव आवाज हो नव्या नव्या पिढीचो आणि नव्या भुरग्यांचो तरणाट्यांचो आवाज त्यांनी इतलो घुमटा आणि शामेळ यांच्या तालार हो आवाज त्यांनी आरतीच्या माध्यमातल्यान सगळ्याकडे पावपाचो त्यांचो हो कॉन्सेप्ट म्हाका आवडलो. कित्याक कोविड ह्या महामारीक आमकां नृत्यकारांक गणेश चतुर्थी आणि गणपती श्री गणेशाची सेवा करपा जाय तेन्ना आमकां हे डिजिटल माध्यमांतल्यान हे वेबसायटी वयल्यान हे ऑनलायन जे आसा हे आमकां ऑनलायनचो पूर्ण फायदो जातलो. आनी खास करून तेंच्यांनी ही परंपरा म्हणजे ही कितलीशीच वर्सां किंवा आरत्यो नव्यो आरत्यो जितून घातली ना जुन्यो आरत्यो नवो आवाज जुन्यो आरत्यो नवो आवाज म्हणजे प्रत्येकाच्या तोंडार ह्यो आरत्यो आसा पूण हो आवाज नवो आसले कारणान आनी उमेद येतली आणि वाजो सुद्धा नव्या पद्धतीचे आता लेटेस्ट पद्धतीने प्रत्येक आमच्या परंपरेप्रमाणे प्रत्येक वर्षा वाजपाचो जो हे आसा म्हणजे आवाज आसा तो प्रत्येक वर्षा बदलता. कित्याक युवकांचे विचार सुद्धा आधुनिक माध्यमांतल्यान आधुनिक तंत्रज्ञान कसे वाढता काय ना फक्त खूप लोकांक गरज दिसता आमकां कळ्ळें की कोणागेर आरती वाजोवपाक कोण ना. जसो भटाचो प्रश्न आयला तसोच आरत्याचो प्रश्न आयलो की तेंगेर आरती वाजोवपी कोण ना केल्या वाड्या वयले भुरगे येवन आरती वाजयताले तेंकां डिफिकल्टी खूब आशिल्ली विचार करताले. हें आमी लोकांचे कश्ट तेंकां जे दिसताले हें आमी कशें करतले तेंकां तेजेर आमी उपाय काडपाचो म्हणून आमी मिटींग घेतली आनी तेजे नंतर हें डिसिजन घेतलें की आमी ऑनलायन हें करपाचें ई आरती करपाच्यो. आनी भटपणाचें जें आशिल्लें तें प्रत्येक भटान केलें तपोभुमीन केलें म्हणून आमकां दिसलें की आरत्याचें दोन प्रमाण कॉन्ट्रिब्युशन दिवचें म्हणून आमी हो इनिशिएटीव घेतलो. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.